प्राचीत काळ दुखासो काळ जिविताची नवसरणी करसो काळ देवासवे संबंध घट करसो काळ संसारसो उगम एकस उतरान जालो तरी ताच्या बाचवे पासून देवा बापाक आपल्या एकलास पुताक या संसाराक धाडीचे पडलो. ताणे आशिल्लो स्वागत जेजूक मेळ्ळो ना. पुतासवे दडल्ल्या संदेशाक लोकान स्विकार केलो ना. देवाच्या राजाची जळक सहित चिंतूंक जायनातल्या जुदेवांनी आपलेच राज बांधून हाडूंक प्रयत्न करतल्या फुडाऱ्यांनी जेजूक निर्नाम करूंक हर प्रयत्न केलें. ताणी चिंतिल्लें जैत सलवणी जाली. बापाची खुशी पुता मरिपात परिपूर्ण जाली. मुकलो थोडो वेळ जेजूचो सांगात जोडया आनी ताका उजवण जाऊया. अचल हांव सर्वेस पोरा मोच्या बरवशा कित्याक तूं बो काकुळदा नितळ जाव हांव लालेता तुज्या मैपसान आतां कर म्हाका नितळ. शेळ्यांक सरयताय शेळी हांव मुजो पोस करताय तुजे ताव हांव पयस पावताना पाटी हाण हिणांत दवरताय. जर हांव अपराधाची पट्टी करीन तर जेजू हांव तुजे मुखार रावंक फावो न्हय. म्हज्या पातका खातीर तुका शिक्षा म्हज्या बाचावे खातीर तुका कश्ट वळवळे तुज्या कश्टांत म्हाकाय भागीदार कर म्हूण परातां. हांवी म्हजी कूड दंडळटां आनी तुज्या कश्टांचो बरो इल्लोसो तरी ववोवन पळयतां. जशें तुवें संवसारा खातीर रगत वारयलें तशें म्हज्या जिवितासो इल्लोसो वांटो तरी तुजी सुवार्था परगट करूंक आनी तुजो मोग वांटूंक म्हजे थंय तुज्या बोरेपणाचो धाकटो वांटो तरी उजवाडायचें कर. हांव का कृत्मा
म्हज्या जेजू, तुवें कुर्सार मरोन जैत व्हरून म्हजो भावार्थ घट केलोय, आनी कोणाक बाचावी जोडूंक मन आसा थसल्यांक खुरीस एक गुर्त जावन दिलोय. आज खंयच्याय संकश्टांत हांव संपटतना म्हाका बुजवणदार जावन त्या पवित्र कुर्सार तूं जळकताय, आनी तुजो अपरिमीत मोग तुजे बावळे विस्तारून सदांच दिवन आसाय. नालिसायाचो संकेत जावन आसलो खुरीस आज जैताचो गुर्त जाला तुज्या मरणा वरवीं. जेदना हांव त्या कुर्साक व्यंग मारता, म्हजे थंय देवासपण उपजाशें कर. मुजो शिजाव कोणाशेता आपणांक सिनकार कोरून दी, खुरी सापलो खांदार घेवन तो पाटल्यान मोजा येवं दी. बगलेक माका दोवोर तुजो शिजावन रावच्याक हांवें, देवता थंय तावन कुरपेशी वोर रावून तरी तुजे सोवें. निष्ठूर खिळ्यांचेरूम काळताय कसो तुजो बावडूकार, आशे हांव थंयसर रावूंक त्या तुज्या भागी खुर्सार. स्तुती तुजी हांव करतां सर्वेस्परा, कित्याक तुज्याक वरतो म्हज्या जिवितांत दुसरो कोणूच ना. तुंच आदी तावन आसुल्लो, तुज्याच विशीं प्रवाद्यांनी प्रवाद केल्लो. तुंच इज्रायलिताच्या जिविताचें मानना तुंच कडपा तावन देवन आयिल्ली जर. आज म्हज्या जिवितांत निराशपण भोगतना म्हज्या बगले ग्रावचो तुंच आनी म्हज्या जिविताची बुजवणी तुंच. म्हज्या जिविताच्या हरेक गणितांक आपणांक शिकय आनी तुज्या कुरपेन आनी बळान मुखले दीस पूण करूंक आदार जा. Thank you.
म्हज्या अस्कत कायेक बळवंत करूंकू एक अस्कत मनीस जावन तूं जल्म घेताय आनी कश्ट वळवळ्यांक वो जें कशें व्हवन घेताय. त्या निश्ठूर मनशांची कठीण उतरां तुज्या पवित्र कानांक आपटतना तुवें बांदून हाडिल्लो बरवोशाचो संवसार तुटोवन पडिल्लो अनुभव तुका जाता. दुसरो कोणीय त्या जाग्यार आसलो तर सगळोच तुटोवन पडतो, पूण तुजो म्हज्या वयलो मोग त्या खुर्साच्या तकलेर सयत उणो जालो ना जेजू. त्या मोगाक कितें म्हणवलां हांव? देवाच्या मोगाचो सेवक जावंक म्हाका शिकय. मुझा देवा कित्याक तुवे सांडलाय माखा. Just
मोगाक मोग दिवन मोगासो पागोर सोडयलो तर ताका खंयच्याय दुस्मनाक नाश करूंक जावचें ना. जेजू संवसाराच्या आदी थावन मोग जावन तूं बापा सोवें आसुल्लोय. संवसाराच्या बाचावे पासून मोग जावन तूं आमच्या मदें आयलोय. आनी आतां बापाच्या उजव्याक बसून मोगासो सागोर जावन आमकां सलयताय. तुज्या मोगाक समजनातल्या आमी तुका नेघार केलो वयतरी आमच्या जिविताच्या काळके घडये परत तुकास सोदून येता. आमची पातकां पुसून काड आनी तुज्या मोगाच्या बावळ्यांनी आरावन धर. तुजो मोग नियाळता वास क्रिस्ता, हात विस्तारून उमकाळताय तूं खुर्सार. तुजो मोग पंकला काळक्या संवसार, तुजो मोग आमा पातक्या मनशांक, तुजो मोग, तुजो मोग, तुजो मोग, तुजो मोग. तुजो मोग नियाळता वास क्रिस्ता, हात विस्तारून उमकाळताय तूं खुर्सार. तुजो मोग फांकला काळक्या संवसार, तुजो मोग आमा पातक्या मनशांक, तुजो मोग. संसार पातकांत आसलो तेतना देवलोय भुमीर जावन एक रसना. पातकी मनशांक सोदून सोम्या पावलोय कालवार कुर्सा पर्यांत. कुर्सार सोम्या तूं उमकाळताय, मोगान तूं आमकां पळयताय. सुडका सडवण तूं लाबयताय, सर्गा वाट आमकां दाखयताय. म्हजें अस्तित्व थंच जावन आसाय जेजू. म्हज्या जिविताची हर एक घडी तुवें दिल्लें दान. म्हज्या भितर तुवें वय केल्लो स्वास केदकच तुजे बगार तुटोवंक हांव सोडचो ना. त्या कुडींत बळ आसा पर्यांत तुज्या उतरांची सुवार्ता
संवसाराच्या शिमे पर्यंत पावयतलो. देव जाल्ले तुका नेगारपण सोसूंक पडलें आसता. म्हज्या जिविताक आकांत अक्लास सदांस आसतलेस. तरी तुजें बाळ जावन जियेतलो आनी जशें तुवें तुजो आत्मो तुज्या बापाक ओपसिलोय तशें म्हजें सर्वस्व तुजें कर्ण घे. तुज्या हातान आत्मो म्हजो ओपसिता. तुज्या हातान जीव म्हजो दिता. मोरूंक जाय आमकां सामी जावच्याक तुजे परी. तुज्या हातान मोग आमचो दिता. मुझा देवा कित्याक तुवें सांडलाय म्हाका. कळवळ्यांच्या दोमसा ताळा हुलपोणेच्या दोन पार वेळा मोगाळ एकल्या तुजा विसरूंक तुजे मन फुटवता. सैबाक वेंग मारताना केदना खुर्सा पोटलून धरले. मनशा पोणसय तो व्हड लिपले. आतां खिळ्यार उमकळताना किरकोळ किडो जावंक पावला. जेजू, आमी पाशार केल्लो तुज्या सांगातपणाचो वेळ ससनाग आमच्या जिविताचो वांटो जावन दी. तुज्या सक्रिपिसाचो गुर्त जावन आमच्या जिवितांत येवच्या
कुर्साच्या वाटेक आमी वेंग मारून मुखार सरोंक धैर्य आनी बळ दी. हांव निसरोन पोडता तवळ तवळ कुर्साक म्हज्या कांतो दिता. हांव निराशा था तवळ तवळ कष्टांक म्हज्या फळ लाबयता. म्हणटाना धावन येता जेजू म्हजी दुखां पुजता म्हाका पोटलून धरता म्हजो मोग करता म्हजो जेजू सुरू जाता तवळ तवळ इस म्हजो जावून धैर्तो दिता. हांव पिडेस जाता तवळ तवळ वैस म्हजो जावून गुंतो करता. म्हणटाना धावन येता जेजू म्हजी दुखां पुजता म्हाका पोटलून धरता म्हजो मोग करता म्हजो जेजू प्रणाम जेजू नमान जेजू होगलाब जेजू दिनवास जेजू प्रणाम जेजू नमान जेजू होगलाब जेजू दिनवास जेजू.